like, subscribe and get notified. The much-needed Aadhaar Seva Kendra has now been inaugurated at Kurchurem Kakoda Municipal Council on Tuesday. The centre will bring convenience to residents of Kurchurem and nearby areas for Aadhaar-related services. आधार कार्ड सेंटर आमी हांगा उगडपाचें मेन म्हणल्यार तुमी जाणा आसतलें जे बाजारांत आधार सेंटर आसा ताका खुबशे इश्यूज आसा थंय बीन कित्याक ते लोकांक एक पार्किंग एक सिस्टम सारकी ना थंय आनी तातूंत भितर लोकांक जे सिनियर सिटीजन जे आसा तांकां वयर चडपाक स्टेप्सांक खूब त्रास जातालो सो आमी कावन्सिलान रेजोल्यूशन घेतिल्लें आमी एक आधार सेंटर उगर करचें म्हणून आनी आमी ते आमदारा कडेन मागिल्लें आमदारान आमकां तें आधार सेंटर हांगा ओपन करून दिल्या बद्दल आमदाराक सगळ्यांक म्हज्या जोरान ताळे मारचे कित्याक हो एक आधार सेंटर खरोच गरजेचो आशिल्लो हांगा कुडचड्यार आनी आमकां आमचे म्युनिसिपालिटी कित्याक हांगा पार्किंग खूब एवेलेबल आसा तशेंच लोकांकूय त्रास ना म्युनिसिपालिटीन एक बाबा कितें काम आसल्यार समजें आधार सेंटरान हेंय काम करून तांच्यान हाची सुविधा घेवपाक मेळटा आनीक विरेशान एक बरें खूब काम केल्लें आसा विरेशाक हांव थँक्यू म्हणटा की मेहनत खूब घेतिल्ली आसा विरेशान आनीक तुमकां सगळ्यांक हांव वेलकम करता देव बरें करूं.